Residents of Bolkarne Madhalwara in Sanvodim are facing ongoing travel disruptions due to the delayed bridge construction. The project, which was promised to be completed by June 2025, still has nearly 30% work pending. The slowdown is affecting commuters and goods carriers on the Mollem-Awalpoi route, raising concerns over further delays. मागे सांगो पुला लागून त्रास आहे ना तुमका? जाता आता पावसा दिवसात आम्ही गाडी परतून वतात इथून खूप वेळा गेला. आता पहिला हे रोड करूला लागले आता गाडी एवढ्यांचा प्रॉब्लेम जातात इथून खबर ना नको खंयसून वयचेले म्हणून. आता तुमका मग हांगा बुट्टे तेन खंयच्यान वचपा पडटा? खंयसून त्यावटेन मागीर त्या रोडान वचूं जाय मोल्यासून तशें त्यावटेन वचूं जाय लय दूर पडटा ते. हांव आसा बलकर्णे सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीक आनी तूं म्हाज्या फाटल्यान पळयता हो बलकर्णेचो पूल जो 1.5 वर्सां जालो इनकम्प्लीट आसा. आता हे पयलीं जो पूल आसलेलो हे बलकर्णे गांवांक हो पयलीं बुडटालो म्हणून खंय तरी आमदारान प्रयत्न करून हो पूल बांदपाक काडलो आनी 1.5 वर्स जालें. हें जें स्ट्रक्चर पळयतात हें स्ट्रक्चर 1.5 वर्स जालें तशेंच आसा. आतां फाटल्यान पळय 2 जाण मानाय जे आसात हांगा काम करतात. आतां हेजो इंजिनियर कोण तो आमकां कळना कारण खंय तरी कोविडा टायमार इंजिनियर जाल्लो आसूं शकता. आतां पळयात 2 जाण हे पुलाक काम करतात. आतां गेले ते जुनाक खंय तरी हो पूल उक्तो जावपाक जाय आसलो पूण आतां 2 जून येवपाक लागलो म्हणजे 2 वर्सां कंप्लीट जावपाक येयली तरी सुद्दां हो पूल जायना आनी तेजी हायट पळोवंक शकता. हायट काडलेल्या ओके आहा पूण आमी पळयलें की जेन्ना उदक भरताले तेन्ना लोक हांगच्यान खंय तरी सिडी लावन हे पुला वयल्यान वयताले. आतां हे जे स्ट्रक्चर केलां तें आजून पर्यंत कोणाक समजना आनी येदो व्हडलो जो पुलाचें काम चालू आसा हे पुलाक 2 जाण मानाय खंय तरी काम करतात. पूल आतां पावस लागीं पावलो पूल हो कंप्लीट जावपाक जाय आसलो पूण आजून पर्यंत जायना आनी लोकांक जे मोले टू वाळपय वचपाक जे शॉर्ट डिस्टन्स आसले ते खंय तरी गोवन 20 किलोमिटर डिस्टन्स कवर करूंक पडटा. आतां हो पूल जालो जाल्यार खंय तरी लोकांक लागीं पडटालें पूण अशें कांय ना. सो स्थानीक आमदार गणेश गांवकर हांणी हे पुलाचें काम जें आसा हें जाता तितलें बेगीन करून घेवपाची गरज आसा जेणे हांगचे जे लोक आसा येवप वचप आसा मोले टू वाळपय जे व्हडले व्हडले ट्रक आसात तांकां खंय तरी इजी जातलें आनी हांगचे लोकांक गांवच्या लोकांक हो पूल जो आसा हो वचपाक क्रॉस जावपाक उपयोगी पडटलो. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. Like, subscribe and get notified.